प्रशांत बाबा, आयज तुमी असेंब्लीन आमकां दिश्टी पडले, खंय तरी राजकीय घडामोडी एके वटेन सुरू आसा, दुसरे वटेन फाटले विधानसभा अधिवेशन जे जाले त्या विधानसभा अधिवेशना भितर मुख्यमंत्र्यान घरां कायदेशीर करपाच्या संबंधी खूप निर्णय घेतले. माझे घर म्हणून एक योजना करून मागीर ती आलवारा जावं गव्हर्नमेंट जावं इवन मोकाशा भितर सुद्धा एक हें घेतला. सो कशें पळयता तुमी हाचो सत्तरी खातीर कितलो उपयोग जातलो? सर्वप्रथम हांव आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आणि त्यांच्या पुराय टीमचे हांव अभिनंदन करता की प्रमोद सावंत ज्या दिसाच्यान मुख्यमंत्री जाले त्या दिसाच्यान ते आयज पर्यंत ते सदांच गरिबांच्या कल्याणाची योजना हाडीत आसात. विविध योजना खास करून जी हायलायट करपाची म्हणजे आयज जी तुमी जी सांगली घरां सारखी कायमस्वरूपी जावपाची खूप परिस्थिती बिकट आहा. आमी कितलीशींच वर्सां आतां हांव 70 वाठारांतसून येयल्लो भुरगो. आमी खुबशे मनशां अशें पळयता की तेका बाबड्याक जर स्वताचें घर कितें करतलो जाल्यार तेका लोन मेळना आनी कितें करतलो जाल्यार तेका अडचण जाता आनी बऱ्योचश्यो कायद्याच्यो बाजूच्यो अडचणीच्यो आसल्यो तितून तेका कांयच सुटावो मेळनासलो. मुख्यमंत्र्यान जो निर्णय घेतला आनी तो कायदेशीर रित्यान म्हणजे हांव सदांच तेंचे स्टेटमेंट वाचता, तेंच्यांनी जें केलां तें कायद्याक धरून केलां. बेश्टेच अशें कितें करूंक ना आनी अवश्य तेजो 100% लाभ जातलो. आनी हांव तुमच्या मार्फत आमच्या 70च्या किंवा बाकीच्या वाठारांत जे गोष्टी ज्या हेंकां हे लागता कायद्याची अडचण आसा आनी आतां सुटावो जातलो तेंच्यांनी सदांच हेजो एक सिरियसनेस घेवचो आनी खास करून सगळ्या पंचायतींनी सरपंचांनी पंचांनी आपापल्या वार्डान जर हे अवेअरनेस केलें जाल्यार 100% हेजो लाभ जातलो आनी येता त्या 2-3 म्हयन्यानूच तुमकां कळटलो. कित्याक एप्लिकेशन दितात तेकाय तेणी कट ऑफ डेट दवरल्या, रिजेक्ट करतले तेकाय कट ऑफ डेट दवरल्या. म्हणजे अशें न्हू की बाबा एप्लिकेशन घातलें आनी खूब वर्सां उरले. कित्याक आमचे 70चो भाग जो आसा तो आलवारा जमनीन आसा, गव्हर्नमेंट जमनीन आहा, मोकाशाच्या जमनीन आसा, बाकीच्यो खुबश्यो अश्यो भाटकारकी म्हणजे सगळ्या तरेन तो अडकलेलो एक गांव आसा. खुबशे गांव किंवा फॉरेस्टाचे आसा, इवन परत एकदा पयर ज्यो फॉरेस्ट रायट्स कमिटीची जी घरां पयर निवड जाली तेज्या खातीर सुद्धा हांव तेंच्यांनी तेन्ना सुद्धा सगळ्यांक फकाणां दिसताली. मनोहर पर्रीकरच्या टायमाक ह्यो फॉरेस्ट रायट कमिटीची ज्यो बसका सुरू जाल्यो थोडो वेळ लागलो तेन्ना, पूण त्या टायमार थोड्या लोकांनी तेजी थट्टा मारली. पूण काल जर आमी जर पयली जाल्यार तांकां सनदी मेळ्ळ्यो आनी हो जो प्रोसेस आसा तो घरा कायम करूंक जावपाची. कित्याक 2 भाव आसले किंवा तांकां जर कितें सेपरेशन करपाचें आसलें जाल्यार तांकांय तेजो मोठो फायदो जातलो आनी लोकांक ही 2025च्या चतुर्थीची एक भेट अशी प्रमोद सावंताची अशें म्हाका दिसता. सो तुमी म्हटलें आतां 70 आमी जर पळयत जाल्यार सरकारी जमीन आसा, मागीर आलवारा आसा, मोकासो आसा, ह्यो ज्यो जमनी आसा सो ही सगळीं आतां रेग्युलरायज घरां जातली. म्हाका दिसता कट ऑफ डेट जी आसा ती सुद्धा तेतून सगळे आमचे 70चे लोक बसतात अशें दिसता. बिकॉज खूब जुनी घरां. सो तुमी म्हणटा तशें अवेअरनेस जो जावपाक जाय आतां गांवांत आमच्या 70च्या तो जावप गरजेचो आसा. सो तो करतलो जाल्यार पंचायती पंच झेडपी यांच्यानी एक्टिव्ह जावपाक जाय. उदाहरणार्थ सांगता तुमकां, आतां 70 टोटल पंचायती पयले जाल्यार 12 पंचायती आहा, एक म्युनिसिपालिटी आसा. आमी एक पंचायतीनच तेंच्यांनी समजा आपले 7 जाणांची पंचायत आसा समज जाल्यार एक सरपंचान किंवा पंचांनी सगळ्यांनी मेळून 7 आपापल्या वार्डात जर आयडेंटिफाय करपाक गेले जाल्यार टोटल एका दिसाचें काम हे कितें व्हडलें काम न्हू. पूण तेका तुमी थोडो वेळ काडचो पडटलो, अवेअरनेस करची पडटली, लोकांक एक्सप्लेन करचें पडटलें. एका वार्डांतली जर हांव पंच आसा एका वार्डान आनी म्हाका जर खबर आसा ही 30 घरां किंवा 35 घरां 1-2 दीस खूब जाले व्हेरीफाय करपाक. आनी सरकार अशें न्हू की येता ते फुडल्या म्हयन्यांक ते फॉर्मेट दिता, सगळ्यो गोष्टी तुमकां दितात, तितून व्हडलेशें काय ना. ते फील करपाच्यो जे आपल्या कडेन पयलींचें कितें आसा घरपट्टी आसो किंवा लायटीचें बील आसो, उदकाचें बील जे आसात ते कितें नवीन घेवपाची गरज ना आनी त्या डॉक्युमेंटान लावन तुमकां सडसडीत हें काम जाता. म्हाका दिसता तशें जर टार्गेट करीत जाल्यार प्रत्येक मनशाक 1 ते 2 म्हयन्यांनी हेजो प्रश्न सुटावो जातलो. बरें, आतां 70 तुमचोय लोकां कडेन खूब संबंध येता. सो तुमी एक सरकाराचे एक भाग सो किंवा तुमी ह्या पक्षाचे एक फुडारी आसात, पदाधिकारी आसा, जबाबदारी आसा. सो तुमच्या वतीन तुमी कितें अशी पावलां उखलतली की बाबा लोकां पर्यंत आमी हो प्रश्न पावोवया, जावं तुमी तुमचो पक्ष किंवा बाकीचे हेतूंतल्या माध्यमांतले? 100% लास्ट मनशाक कितें आहा लोकां पर्यंत गरीब जो अडचणीन आसा तेच्या पर्यंत पावप आनी तेचो विशय सोंपोवप ही आमच्या फॅमिलीची संवय आसा. तितून कितें म्हाका तरी कांय व्हडलें दिसना. आमचे कडेन
कितलेशेच लोक असे संपर्कान असता की त्यांची कामां आमी डायरेक्टली किंवा इनडायरेक्टली करता. हितून व्हडलोसो काय दिसू ना. हितून 2-3 डॉक्युमेंट जे आसा हितून कितें जमनीचो विशय सेपरेट आहा. आमी घराचो विशय जर प्रायोरिटीचेर घेतलो तर घराचो तरी विशय सोंपतलो आणि 2-3 डॉक्युमेंट लावन आमी जर फील केलो फॉर्म जाल्यार तो विशयच सोंपता. अवेअरनेस 100% पंचायतीन जावं जाय, प्रत्येक मनशा थ्रू जावंक जाय. आणि हांव तुमचे कडेन मागता की तुमी हेजे अवेअरनेस सगळ्या पर्यंत पावोवपाचे. कित्याक हो भाग जो आसा हो सिटीचो विशय न्हू, हो गांवगिऱ्या वाठारांचो. आणि गांवगिऱ्या वाठारांत सगळ्यांकच इतले सोशल मिडिया इतली डीप पर्यंत पावता अशी ना. आमकां प्रत्यक्ष वचून सांगचें पडटलें. जसो अवेअरनेस प्रचार आमी करता राजकीय, तसो प्रचार करचो पडटलो प्रत्येक घरान आणि आमकां ते सांगचें पडटलें. म्हाका मुद्दामून याद जाता मनोहरभाई मुख्यमंत्री जाल्ले आणि लाडली लक्ष्मी किंवा गृह आधार काडलेली ती सुद्धा आम्ही कार्यकर्ते सुद्धा भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्त्यांनी घरापर्यंत लोकांच्या वचून ती स्कीम केली. तशी स्कीम राबोवची पडटली. बरोबर. सो हाजो फायदो काय अनवॉन्टेड जे ग्रुप आसात 70 आसा जर आसले जाल्यार तांकां बी जावंक शकता जाल्यार तो जावंक जायना अशें तुमचें मत आसा? जावंकूच जायना. बिकॉज आमी आतां पळयता काय भागांनी आमच्या वाळपय सारख्या भागांत खुबशे भायल्या लोकांनी आतां घुसखोरी केल्या ज्यांचो संबंधूच ना, पूण ते आलवारा सारख्या जमनीन तांच्यांनी घरां बांदल्या, तितून तेंच्यांनी कमर्शियलूय बांदल्या, बेश्टी घरां न्हू. आनी तेंचे आतां थंय रिलिजियसूय गजाली करपाचे तेंचे तकलेन आणि हे सगळे परप्रांतीय आसा. सो हाजेर कसो आळबंद हाडपा जाय किंवा थंय सरकारान कशी मेकॅनिझम करपा जाय? तेच तर हांव सांगता. जे पंचायतीन अवेअरनेस जेन्ना करतले तेन्ना एक सरपंच किंवा एक पंच किंवा एक कार्यकर्तो आसतालो त्यांनी पळोवचे पडटले बाबा हो आपलो का हो तो. आता थोड्यो गोष्टी तुम्ही म्हणटा तश्यो जातल्यो अश्यो म्हाका दिसताय बी आणि तितून जर आमी सिरियसनेस घेतल्यार त्यो जावंक दिवंक जायना आमी. बरोबर. कित्याक हांव खुबश्यो गोष्टी पळयता कोण खंय रावता, केन्ना एकाची 4 घरां जाता आणि 4ची 8 भुरगीं जाता हेच आमकां कळना. सो ताका कट ऑफ डेट 14 असल्या कारणान तितले तरी आमकां रिलीफ आसा. बरोबर. आणि 14च्या पयलीं 15 वर्सां ते. हय. सो तो एक जवळ 30 वर्सां म्हणया. 30 वर्सां. सो हे खंय तरी पाळचे पडटले पंचायतींनी. ह्या भायल्या लोकांक जे परप्रांतीय तांकां तेजो फायदो जावपा जायना. लास्ट हांव समज एका गांवान रावता, म्हाका जर म्हाजी चिंता आसा, म्हाज्या गांवाची चिंता, म्हाज्या लोकांची चिंता जाल्यार ह्यो गोष्टी करच्योच पडटल्यो. आणि थोड्यो गोष्टी ज्यो नाका तेका विरोध करचोच पडटलो. हितून कांयच दुमत ना. येस.